तूं आयज कंप्लेंट दिवपाक गेला रिगार्डींग फोंड्या जी हे जाले प्रॉब्लम जालो हिंदू मुस्लिमाचो तेजेर कितें म्हणटा तूं? तेजेर आतां हांवें कंप्लेन घातल्या. हांव ती कंप्लेन टू द गोवा चीफ मिनिस्टर DGP SP साउथ आनी ऑनरेबल हायकोर्टाक आनी क्रायम ब्रांचाक हांवें विथ द CD हे केल्ली आसा की फोंड्या जी होळये दिसा घटना घडली ती सारकीच रॉंग आसा. आनी डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हणलेले बी आसा की आपूण खंयचेच रिलिजियस असले जे जातले जे असले केन्ना बी आमच्या गोंयांत जाले जाल्यार आपूण ओग्गी रावचो ना म्हणून. जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेजेर आतां रिएक्ट करचे. तितून एक व्हिडिओचेर मिस्टर सौरव राजेश हैबट्टी म्हणून आसा तो पुलीस आसा फोंड्याचो भुरगो तो. आतां खंय ट्रान्सफर जाला आमकां खबर ना पूण होळये दिसाक हातीक जो बँडेज लावून आसा पळय तो तेज्या वांगडा 14-15 भुरगे आहा. तेंचे सगल्यांच्यान CD काडल्या विथ द सर्टिफिकेट जे हांवें खंयसर पळय ते CD हे केल्या ती कॉपी करून हांवें 6 जाणांक 5 जाणांक घालतले. सो हेजेर कितें म्हणटा ते ही झगडी गोंयांत पळय आयज काल धर्मांचेर खूब चलता. हे केन्ना जावंक नासले आनी आमी बी हे खपून घेवची ना. म्हाका बी फोन येता श्रेया हितून आनीक हे करिनाका पूण म्हाजें म्हणणें अशें आयज आमी ओग्गी रावले फाल्यां आमकां बी कोण टार्गेट करतलो आमकां बी कोण सोडचो ना. फाल्यां आमी बी हांवें पळयलां आमची जेन्ना कसले फेस्टिवल येता कितें बी आमी मनयता कसली जयंती मनयता जाल्यार आमी बी खूब बोबाड करता जशें की आख्ख्या लोकांक डिस्टर्ब करून उडयता. तेजेर कोणूच तुमकां गाळयो घालिना जाल्यार तुमी कित्याक मुस्लिमांक रमजानाच्या दिसांनी गाळयो घातले काय म्हूण विचारता हांव. सो तुमच्यांनी सॉरी मागपाक जाय मस्जिदा कडेन रावून एपोलॉजायज मागपाक जाय विथ द लॅटर. तुमी सगळ्यांक लॅटर करचे एपोलॉजायज त्या मस्जिदा कडेन मागच्या लोकां कडेन मुस्लिमां कडेन मौलाना कडेन आनी इवन जो कोण पुलीस आसा ताका सस्पेंड करचो. कित्याक आयज तो युनिफॉर्मान रावून धर्मांचे झगडी लायता आनी ताका प्रथा म्हणून नांव दिल्ली आसा की पयलींसूनच खंय जाणट्यांनी एका प्रथा म्हणून एवरी होळी मस्जिदा कडेसून गाळयो दीत वयता. पूण जर तर ही प्रथा तुमी मानता आनी तुमी खपून घेता जाल्यार आमी खपून घेवची ना. कित्याक सती प्रथा ही म्हणून आमच्या हिंदू धर्मान आसलेली. घो मेलो की बायलेक पुजान घालताले घोवा वांगडाच अर्ती वांगडाच पुजान हे करताले जाल्यार ती प्रथा चालू करा. कित्याक तुमकां एकट्याक प्रथा लागना आमची बी प्रथा आसा. तर तुमकां दादागिरी करपाक आनी खंय तरी तुमचो खुंदस काडपाक तेंचेर तुमी तेका प्रथाची जाणट्यांची नांवां दिया नाका. आनी असली प्रथा आमकां कित्याक जाय जे दुसऱ्या धर्माक हट जाता कित्याक ते बी देवान आमकां मनीस म्हणून जन्मान हाडल्या आमकां मनीस म्हणून संवसारान धाडल्या. धर्म म्हणटा ते मनशांनी केला तांकां आपले फॉलो करून दी आमी आमचे फॉलो करया. तुमकां कित्याक इतलो त्रास जाता? हे 4 चोरांक लागून सगळ्याच धर्मांचें नांव घाण जाता. हितून आमच्या धर्माचे आमचे होळयेचे देखून बदनामी जाल्ली आसा की आमी अशी प्रथा करता म्हणून. आतां ते घडलेले खंय तरी कितलेशेच व्हिडिओ व्हायरल जाता होळयेन बोकडे घालता जिते आनी कोणाक घालता. हे खंय तरी वायट दिसता पळोवपाक. ही प्रथा बंद जावपाक जाय. एनिमल क्रुएल्टी हे बंद जावपाक जाय आनी दुसऱ्यांच्या धर्माचेर नांवां टिका करप बदनामी करप आनी आवय वयल्यान गाळयो दिवप तांकां जेंच्यांनी तुमचो कांयच तुमच्या भयण्यांक कांय म्हणोंक ना तुमच्या आवयन कांय म्हणोंक ना तुमी तेंच्या आवयंचेर कित्याक गाळयो घालतात ते बी तुमी धर्माचें नांव घेवन. सो हे बंद जावपाक जाय म्हणून आतां कंप्लेनान सगळ्याक CD विथ CD हे केल्या. सो एपोलॉजायज म्हाजी इतलेच हे आसा की तेंच्यांनी सगळ्यांनी एपोलॉजायज मागची आनी CMान जे एसेंब्लीन सांगलेले भर एसेंब्लीन की आपूण असले धर्माचे हे पळय आहा जे घटना घडटात युद्ध जे चलता हे आपूण जावपाक दिवचो ना जाल्यार हे बंद जावपाक जाय. CMान आपले उतरां आतां रावपाक जाय आनी एक्शन घेवपाक जाय. ना जाल्यार इलेक्शन लागीं येयल्लें आसा. एकटोय मुस्लीम भावांनी तुमकां वोट घालपाचें न्हू. तुमी तर आयज तांकां न्याय दिना जाल्यार तुमकां कोणें वोट घालपाचें न्हू. कित्याक आयज ना जाल्यार हे पळय झगड्यो आसा हे आयज तेंचे कडेन घडले फाल्यां आमचे कडेन घडटले. कित्याक आमचे बी भुरगीं फेस्टिवलांक खूब बोबाड बिबाड घालता. फाल्यां हे लोक वचून थंय गाडी घालतले किंवा आनी कोण येवन गाडी घालतलो. कित्याक आमच्याच धर्मान पयलीं आमची युनिटी ना. 10 लोक करतले आनी भोगतले बाकी सगळे इनोसंट लोक. सो खंय तरी रमजानाच्या दिसान पळय ह्यो चल्ला हे बंद जावपाक जाय. एपोलॉजायज मस्जिदा कडेन रावन मागचे आनी हो पुलीस पळय आसा मिस्टर सौरव राजेश हैबट्टी म्हणून ताका सस्पेंड करचो कित्याक हो रक्षकान भक्षक जाल्लो आसा. थँक्यू.